Gesù kamchimode yokardio kamsogini dimingalun git Korea Novodis Sudetan W18. Novodis Sudetana Budelo amcir dunia Novodis Sudetana Budelo amcir dunia
novo dís uderana udedo amcire dunia. नवो दीस देवान आमकां दिलो. नवो दीस उदेता आसतना सुर्याचो पोरजोड आमचेर पडचे आदी सर्वेस्पराचो पूत आमचे मुखार आसा. पोरजोड आख्या संवसाराचो पोरजोड मनशा कुळाचो. नव्या दिसाक येवकार दितना सोम्या तुजे मुखार आमी आसा. आमकां फावो न्हय आसतना आमी तुजे मुखार आयल्या सोम्या. तुजो पोरजोड फांकूंक आमकां कृपा दिवंक ह्या वेळार तूं मुखार आसाय. सगळे खालतिकायेन आमची मान वागून सोम्या तुका आमी पोरनीपाट आनी नमस्कार करता. Namaskar Duka Buddha Ogamso Duka Dida. Namaskar Duka Buddha Ogamso Duka Dida. दिसा खातीर आनीक एकदां तुका दिनवासता सोम्या. आयचो दीस हो तुवें आमकां दिलोय. सकाळीं उठूंक शक्ती आमकां दिली. आमचे सांदे सगळे बरे तरेन तुवें सायबा सांबाळले आनी तांचो आमी बरो उपयोग करूंक सकाळीं फुडें पावले देखून तुका आमचे दिनवास. एक दीस आमच्या जिवितान जिवीत मुखार व्हरूंक, जिवीत आमचें सुफोड करूंक, जिवीत तुज्या शिकवणे प्रमाणे आमी चलूंक एक नवो आदार आमकां. नवो दीस परतून एकदां सोम्या तुजे मुखार आमी आसा. आयच्या दिसाक जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितान तूं करतलोय. आयच्या दिसाक बरी देणी आमकां तूं दितलोय. जायतो बरो वावर आमी करूंक पावतले. तुजी कृपा आमकां दी. तुज्या आश्रयान आमकां भोर. सगळ्या आमच्या जिवितान तुका आमी पोट तिडकीन वावरूंक, उदीक आनी उदीक तुज्या ह्या शिकवणे प्रमाणे आमचें मार्गदर्शन आमी करूंक आमकां सायबा हो दीस जावं दी. दीस तुजे कृपेचो जावं दी. दीस तुज्या बरेपणाचो जावं दी. दीस आमी उदारपणान जियेता तसलो जावं दी. दीस समजिकायेचो जावं दी. दीस सायबा आमी सगळ्या बऱ्या वावरान करता ती तुका महिमा हाडटा तसलो जावं दी. तुमच्या जिवितान आयच्या दिसाक वायट हेर बऱ्यो दुसऱ्यो वस्तू आमकां सायबा गिरासतल्यो. आमच्या जिवितान कोश्ट, पिडा, त्रास येतलेच. हांचो सगळ्यांचो फुडो करूंक तूं आमकां कृपेन दवर. आमचें जिवीत तूं सांगताय ते प्रमाणे तुज्याच आज्ञाचेर मांडून हाडूंक हो दीस सायबा आमकां उदीक आनी उदीक व्हरता बरीत करूंक हे वेळार तुजे मुखार आमी आसा. कृपा आमकां दी. देण्यानी आमकां बोर. तुजो वावर करूंक तुजे बरेपणान आमी उदीक करूंक आमकां काम. एक थोडो वेळ उबी रावन सोम्याक आमी पळोवया.
आनी सगळे आमच्या जिवितान येतले तितले तुज्या पांया तळ्या धरून आमी गीत गायतले ऑल टू जीसस आय सरेंडर. To Jesus I surrender. All to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender, Lord. I surrender, Lord. All to Thee, my blessed Savior. I surrender, Lord. I surrender, Lord. I surrender, Lord. All to Thee, my blessed Savior. I surrender, Lord. तुझ्या पांयाशी जेजू आमी आयल्या. ही सकाळ हो नवो दीस तुझ्या पांयाशी दवरून मानून घे आमकां हो सोगतालो. थोडी पावली ना समजीक आमी जायली पावली आमच्याच वाद्याची आमी पूण ही सकाळी दुनिया म्हजें आमचें म्हणटा तें कुशीन दवरून सगळे सोमयाचें आमच्यो मांडण्यो आमचें चिंतनां तुजी दुनिया आमची देणी आनी आमचे उपाय तुजेच. आमचे चुस्तोंगी कितेंय करून गेल्यार ताका येस मेळचें ना. पूण सगळ्या भावार्थान तुजेर विस्वास दवरून आमी मुखार चल्ल्यार तुजें सगळें दुनिया सगळें सारकें जाता. ताका येस मेळटा. कोणाच्यान ताका हारोवंक जायना. मनशाच्यो येवजण्यो पडटात खाला. काल वयर आसलो आयज सकल पडटा. आयज गर्वान वयर चडला फाल्यां जिरून पडटलो. मनशाच्यो भासो मनशाच्यो मांडण्यो मनशाचे उपाय तुजे विणे निर्फोड दुनिया. तूं आमचो देव आमचो सोमी. तुजे सवे केल्ल्यो येवजण्यो सगल्यो शांती पावतात.
आमचे मुखार दुनियांक दोन वाटो आसा. एक वाट मनशाची, जे भाशेन मनशांनी देवा सरशी वचपाची वाट धरली, आपणाचे येवजणेन एक व्हड गोफूर बांदून, एक टावर बांदून. गर्वान बोल्लोलो, मनशाचे एकमतीन बोल्लोलो. दुसरी वाट खुर्साची वाट, खालती खायची वाट, पोस्टांची वाट. मनशाच्या गर्वाची गफुराची वाट, नाडपणाची, सगळ्यांक नाडटा, फटयता, वयर वता आनी खाला आपटिता. A way of deception. खुर्साची वाट खालातावन वयर काडटा, खालातावन वयर काडून जिविताक पावयता. तुज्या काळजाशी आमी ही वाट देवाशी वचपाची वेचून काडूंक दुनिया आमकां तूं फावो कर. ही सकाळी तुज्या पांयाशी येवन आमच्यो वाटो, आमचे निर्णय, आमचे उपाय आमी तुजेशी मांडटा. Jesus, I surrender all to Him. I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily. हे वेळार सोम्या तुका अर्गां आमी दिता. तुवें आमकां दीस दिलो देखून तुका सायबा महिमा आमी दिता. तुजें नांव सदांच वाखाणूं. तुजी महिमा आमी आमच्या जिवितान करूं. कृपेन आमकां बोर म्हूण मागतना आमची पावलां तूं चलय सोम्या. कुडीक फिसलू आमी पडत सायबा, आमी गुडीक चुकोत, आमी सायबा एक एक पावटी विसरत. दोन दिसाक तूं आमकां जागयताय सगळें. आयचे दिसा
जागृत आमकां दवर. 2 दिसांक मोगान तूं आमकां सोदयता येसू, ज्या मोगान आमकां बाळगून दवर. कितें दिनवास तुका दिता आनी गायन आमी करता म्हज्या देवाक आर्ग हांव दितलो. Moja deva argami dolo, Tacina sonas vakantolo. Moja deva argami dolo, Tacini che nas visorsona. Moja deva argami dolo, Tacina sonas vakantolo. Moja deva argami dolo, Tacini che nas visorsona. To bokshita stogi tuji patka, to pidito tuka borokota, to modato tuka sudvondita, toka gludi mogat tuka pota. Moja deva argami dolo, Tacina sonas vakantolo. Moja deva argami dolo, Tacini che nas visorsona. Citle moro samsara oirasa, titlo dirgo taco moga cheta. Citli ude osute koisasa, titli pois teu amci pata feta. Moja deva argami dolo, Tacina sonas vakantolo. Moja deva argami dolo,
आमचो आख्खो दीस आनी ह्या दिसाची आमची सगळीं चिंतनां, आमचे आवडे, आमचो वाव, आमचो कोश्ट, आमची कुशालकाय, आमचें दूख, आमचें जैत, आमची हार सगळें जेजूच्या काळजाक एक करुया. जेजूचें काळीज मोगाचें काळीज. जेजूच्या काळजांतल्यान मोग, बोगसणी, समजीकाय आमची सगळें व्हांवत येता. आमचें आख्खें जिवीत जेजूच्या काळजाक ह्या वेळार उबारला. आमचो आख्खो दीस जेजूच्या काळजाक उबारया. आमचें जोण एकल्याचें जिवीत जेजूच्या काळजाक उबारतना हो आख्खो संवसार जो पेरिगान सांपडलेलो आसा, जो आयज कश्टवता, तो जेजूच्या हातान आमी घालुया. जेजू काळीज तुजें गीत घेऊया A11 पेज नंबर 5. A11. देवा तुवें आमचो ओरो तुका बसूंक वोदूंक मेळटा. देवा तुवें आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता. देवा तुवें आमचो ओरो तुका बसूंक वोदूंक मेळटा. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्याक वंदन मोहिमा सासना. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो. आतांच भू पवित्र संस्काराची भुजवण आमी करून ह्या मिसान आमी वांटो घेता. ह्या मिसाची भेट आमी भेटयता देवाक दिन वाचून. एंटनी बी फेर्नांडीस आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवाक आयज दिन वाचता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. दुसरें तेसांव आमी भेटयता फादर बर्नर्ड फेर्नांडीस
आमचो पालोटी फादर जो आमकां जायतो आदार करता आमचे मिसाचे भेटेन आनीक हेर वस्तूंनी किरीत भाशेन ताचेरूय आशिर्वाद मागुया, ताच्या वावराचेर आशिर्वाद मागुया. आमची जणेकल्याची मागणी आमी देवा मुखार दवरुया. संवसारा पासत मागुया. आख्ख्या संवसारान वेगवेगळ्या सुवातांचेर जावं तुर्की, सिरिया, युक्रेन, न्यूझिलंड तशेंच हेर देशांनी वेगवेगळे तरेन लोक कश्टवतात तांचे पासत आमी मागुया. जे कोण रेस्क्यू ऑपरेशन्स करतात, आदार दिवपाक मुखार सरतात, तांकां देवान फावो तितली घटाय दिवंक मागुया. आमचेच भोंवतणी जीं कोण बरीं नात, भलायकी बिगडलेली आसा, तांचे पासत आमी मागुया. आमच्या सरकारा पासत मागुया, आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटा पासत तशेंच आमच्या युनियन गव्हर्मेंटा पासत मागुया. फोटिंगपणाची नाडपणाच्यो वस्तू आसात त्यो पयस करून उक्तेपणाच्यो आनी जिवीत दितात तसल्यो वस्तू तांणी आपणावंक आनी खरी उदारगत आमच्या देशाक आनी आमच्या राज्याक फावो जावंक आमी केरीत भाशेन ह्या सगळ्यां पासत मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणींनो, पवित्र रितीन फावो ती पुरी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर देवाचे काकलुती कुलो मारून आमी पातकी म्हणून ओळखून दिवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पिडेता देवा आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दर्दीन बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. हे पासत बागेन सदांच सांगपार मरे सगळ्या देदितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, प्रमाणीक आनी साद्या काळजांनी तूं रावताय म्हूण तुवें आमकां भास दिले. तुका फावो तसलें बिराड आमी जावच्याक तुजे कुशे प्रमाणे जिवंक आमकां आदार दी. आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासणाच्या ससना. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप. आख्खे पृथ्वीमेर एकूच भास आनी थोडींच उतरां आसलीं. उदेंती तावन तो लोक भायर सरून सिनार गांवांत पावलो तेन्ना तांकां एक मैदान मेळ्ळें आनी थंय तांणी आपलें ठिकाण केलें. तांणी एकामेकाक म्हणलें, येयात आमी वीट करून ते उज्यांत भाजुया. तो लोक फातर वापरचे सुवातेर वीट वापरताले आनी चुन्याचे बदलेक डामोर. तेन्ना तांणी म्हणलें, येयात एक शार आमी बांदुया आनी एक मिनार स्वर्गाक तेंकता तितलो उंच आनी आमी हे पृथ्वीमेर शिंपडचे आदीं आमकां व्हड नांव जोडून दवरुया. मनशाच्यो पूत धुवो एक शार आनी एक मिनार बांदताल्यो तें पळोवन सर्वेस्पर देंवून आयलो आनीक ताणें म्हणलें, ही एकूच परजा आनी ती एकूच भास उलयतात. आनी फुडाराक ती कितें कात करची आसात ताची ही सुरवात. ती आतां करूंक सोदतात तितलें तांकां अवघड लागचें ना. ती एकामेकाचें समजोना जावंक आमी सकयल वचुया आनी थंय तांचे भाशयो गोंदळ करुया. म्हणटच सर्वेस्परान आख्खे पृथ्वी वयर तांकां शिंपडायली आनीक शार बांदचें काम तांणी बंद दवरलें. त्या पसत बाबेल म्हूण त्या शाराक नांव पडलें, कित्याक थंय सर्वेस्परान आख्खे पृथ्वीच्यो भाशो गोंदळ केल्यो. थंयची सर्वेस्परान तांकां आख्खे पृथ्वी वयर शिंपडायली. देवाचें उतर हें. जाबाब,
सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरसां बागी. परतून म्हणया, सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरसां बागी. राष्ट्राच्यो मांडण्यो सर्वेस्पोर फिस्कोटायता. पोरजांच्यो कल्पना तो निर्फोळ करूंक सोदता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ सासणाची ताच्या काळजाचे ओत्रेक सोस्तीचे सोस्तीक तोखतात. जाबाब, सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरसां बागी. सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरसां बागी. असले पोरजेक आपलें दायज करूंक ताणें विचून काडल्यात. स्वर्गार्थावन सर्वेस्पोर नदर घालता. सगळे मनशाकूळ ताच्या मुर्यांत आसा. जाबाब, सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरसां बागी. प्रितुमेर जियेतात तितल्यांचेरूय आपले ठिकाणांत थावन तो दिश्ट घालता. तांची सगल्यांची काळजां आकारता आनी सगल्यो तांच्यो कोरण्यो तो बरो ओळखता. तोच तो. जाबाब, सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण ओळखतात ती पोरसां बागी. उद्गार. Sarvesporak soy, soy sarvesporak soy, soy, soy sarvesporak soy, soy sarvesporak soy, soy. सोमी म्हणटा, हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापाचें हांवें आयकलें तितलें हांवें तुमकां कळयलां. Zoe Sarvesporak Zoe Sarvesporak Soy, soy, soy sarvesporak soy, soy sarvesporak soy, soy. सर्विस्पो तुमचेय सभे आसूं. तुमचे सभी आसूं. मार्को परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुनिया. लोकांक आनी आपल्या शिसांक बरोबर आपोवन चेसून तांकां म्हळें, कोणाक म्हजो पाटलाव करची कुशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची, आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे पाटल्यान येवचें. आपलो जीव सांबाळूंक सोदीत तो मनीस तो वगडायतलो, पूण म्हजे खातीर आनी शुभ वर्तमाना खातीर आपलें जिवीत वगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. वो आपल्या जिवा बदलेक मनशान कितें दिवंक जायत? हें भास्कोड आनी पातकी पिणके मदें म्हाका आनी म्हज्या उतरांक कोण लॉजेत जाल्यार देवाचो पुतूय आपल्या भाग्योन दुतां सांगाती आपल्या बापाच्या वैभवांत येतलो तेन्ना ताका लोचतलो. आनी ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, हांगा उबीं आसात तांतलीं कांय जाणां देवाचें राज पदवेन आयदोले देखल्या बगर मरण चागचीं नात. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयण, आयच्या शुभ वर्तमानान बुजवणेचीं उतरां आमकां सोमी दिता. म्हजे खातीर आनी शुभ वर्तमाना खातीर आपलें जिवीत वगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. कित्याक मनशाच्यान आनी कितेंच देवाक दिवंक जायना. आपल्या जिवा बदलेक मनीस कितें दिवंक जायत हें जेजू प्रश्न परजेक घालता तेन्ना मनशाच्यान एकूच वस्त करूंक जाता, आनी ती म्हणल्यार सगळें आपलें जिवीत देवाच्या बऱ्या वावराक, देवाचें बरेंपण हाडूंक, देवाची मोहिमा ह्या संवसारान दुसऱ्यांक दिवंक वावरूंक आनी देवान दिल्ली आज्ञा दिसपटी आपल्या जिवितांत पाडूंक मनशाची सेवा करून ताचें राज ह्या संवसारान उदीक आनी उदीक बांदून वावरूंक आमकां तोच दिवलो मारता. जायते फावटी कुडीक बाबा भयणीनो आमच्या वाद्याचे मनीस आमी जाता. कुडीक आमकां दिसता आमी सगळे जाणवायेन भरलेले. जायते फावटी कुडीक आमी वावर करता तो आमकां दिसता बरो वावर, पूण देवाक घोडे तो मानना जायत.
देव घडी आमची मनां तपासता जायते फावटी. देव घडी आमचे संकोश्ट धाडटा तेन्ना उदीक आनी उदीक आपूण ह्या संवसारांत आमचे उद्देशी जायते प्रश्न सुटावे करूंक वावुरता म्हूण घडीक देव आमकां ह्या संवसारांत ते प्रश्न दिता. बरो वावर आमी करता आसतना आडकोडी येतात तेन्ना आमी आमचे पदवेचेर पातयेवचे न्हय. बरो आनी हेर देवाक मानता तसली सेवा करतना दुसरो दुस्मान आमचेर उपरासता तेन्ना आमी भिवचे न्हय वो घाबरचे न्हय अशें तोच देव आमकां आज सांगता. आनी हेच आमकां मनीस आपल्या बोडाचेर पातयेवन सगळें करता तेन्ना कशे तरेन सगल्यो ताच्यो मांडण्यो फिसकटून वेतात ते आयच्या पयल्या वाचपान आमकां मेळटा. द टावर ऑफ बाबेल अशें आमी म्हणटा. आनी भाऊ भयणीनो, जायते फावटी मनीस आपले पदवेचेर बांदून सगळें हाडूंक सोदता तेन्ना सगल्यो ताच्यो मांडण्यो देव फिसकटून उडयता. कित्याक आयच्या जबाबान कांय बरी आमी उतरां म्हळ्यार सर्वेस्पराक आपलो देव म्हूण वळखता ती पोरसां पागी. दिसपोटी सर्वेस्पर आमचो देव म्हूण ओळखून घेवंक ताच्या आज्ञा प्रमाणे आमी चलूंक ताच्यो मांडण्यो आसात त्यो स्विकारूंक आनी आमचें जिवीत ताच्या मांडण्या प्रमाणे आमी चलूंक आमकां तांक दी म्हूण मागुया. कुणीक जायते फावटी आमचेच पदवेचेर आमी पातयेता तेन्ना जायत्यो आडकोडी आमकां येतात. जायते आमच्या जिवितांत कोश्ट आमकां सोंसूंक पडटात. देवाच्यो मांडण्यो कितें? देव आमचे वरवीं कितें ह्या संवसारांत हाडूंक सोदता? देव आपलें राज आमचे वरवीं कशे तरेन तें स्थापूंक सोदता, विस्तारूंक सोदता ताचे विशीं आमी आमचें मौन उक्तें धरुया. काळीज आमी ताका भेटोवया. तेन्नाच की आयच्या दिसाक आमी म्हणटा जेजूच्या काळजाक भेटयलेलो हो शुक्रार आमी दर दिसाक शुक्राराक जेजूच्या काळजाचो उगडास करतना जेजून आपलें जिवीत मनशाचे मोवाळायेन आपलें जिवीत बाबा भयण मनशाक ताणें दिलें. आपूण मनशा खातीर मेलो. आपलो मोग ताणें कोणाकूच बाबा भयणीनो दिन आसतना दवरूंक ना. मनशाक आपल्या जिवितांत सगलो आपल्या आख्याच देवीकपणान ताणें भागीदार केलो. पातोक मात सोडून मनशाच्या जिवितांत सगले तरेन तो मिसोड जालो. हो देव आज आमकां म्हणटा मोशे खातीर आनी शिव वर्तमाना खातीर आपलें जिवीत ओगडायता तो मनीस तें सांबाळटलो. आमी ताचें उतर फांकूंक, ताचें उतर परगोट करूंक, ताचें उतर दुसऱ्यांक दिवंक दिसपोटी पोट तिरकेन वावरूंक आमकां कृपा आनी बोड मागुया. पेटोने वेलार गीत घेऊया. C1 पेज नंबर 28. C1. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे थोडे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक भेटोया. ताच्या मोगा सारको जावंक आमचो मोग वोपुया. दोन्या तुज्या बऱ्या पोनान हातावल्या सोऱ्या गानान जागणी जोगडीचा आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटोया. आमचे दोळे उबारून देवा वावर पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक भेटोया. ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोग वोपुया. मोशा बाबा भयणीनो, मोशान तुमचें बलिदान सूर पदवेदार देवबापाक मानता तसलेच हांव म्हूण मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र विचारदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा हे भेटोवणे वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं, आमची जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाळूंक आमकां गोठाय मेळूं.
हे पुरी सुर्गीचे इनाम आमी जोडूंक पावू हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित बापा सूर पदवीदारान सासनाचे देवा सूर कडेन सुत आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रुचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारकेची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचनां अनुदान करता तुजी सेवा. तुवें तुका वाकाणटा तारण मेळ्ळली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसांत आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या नावान उत्सर्गीक तुका सय सय सर्वेस्पराचें नांव येता ताका सय उत्सर्गीक तुका सय सय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झो तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंजी. तेचपुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पेयात. ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत पातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा कुराक. बाबार्थाचो गूट पोरगोटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्शिवोन पवना वरवीं तुवें आमकां सुरयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवोंडारा आमची सोडवोन कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बाबा फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोरीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माई संगतीत चपोती भाग्यून सुसे भाग्यून धर्मदुतान सोर काडीत तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मय मगावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमच्या सरोंडाराची आज्ञा मनान धरून जेसून शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या शे नांव पवित्र शे राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तारीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवाद दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशेन उतरेकता उतर आमकां तुजी उदार काकृतीत
सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटीक पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मतांमुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांची न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका जी कुशे परमे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येतान रासूच चलयताय सासणाच्या सासनांक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सगळे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची कागद कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची कागद कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप करता ती शिलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगले आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन. दोगां तेगां जाणां मोहरे कोरे सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या. दोगां तेगां जाणां मोहरे कोरे सांगता तुया वासा. तुझे नाव घेता तुका मानिता. काळजांत सगळी तुका वंदिता. आमचे मोगे राव जेसू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या. दोगां तेगां जाणां मोगे कोरे सांगता तुया वासा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या. दोगां तेगां जाणां मोगे कोरे सांगता तुया वासा. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, सर्गीच्या स्वादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केले. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोसोन आमी सदांकाल आशेवंक निर्मी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं आनी सूर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
शेवटाक गायन आमी करतले हांव R23 पेज नंबर 187. काळजाची सुच्या दोगट्या मोगात पेटलोल्या दोर्या कुरपेच्या मोनीस Oh